7 लोक आयिल्ले आर्म्ड विथ वेपन्स एंड रॉड्स आनी एक फ्लॅटान गेले बायण लोकांक अटॅक करपाक, फॅमिलीक अटॅक करपाक. पयली डेकॉयटी जाल्ली दोनापावल जाल्ली धेंप्याच्या घरान. सेकंड जाल्ले आमचे म्हापसा डेकॉयटी. असले लोक We are working on. Give us some time. We'll work. No, but ma'am, previous 2 cases there is definitely no clue. In those cases also we've identified the suspects. The accused have been identified in those 2 also, and in this case also we're working. It is very preliminary stage. I know. But we are doing our best to work it out, and we will do it. I'm taking it as a challenge. एक दुःखद इन्सिडंट जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता असो इन्सिडंट आमच्या ह्या एरियेन म्हाका दिसता फर्स्ट टायम जाल्लो आसा. कित्याक अशी कितें एक गँग रॉबरी जाल्लेली आसा आयज आमच्या बिल्डिंगेन बायणा वाठारांत चामुंडी बिल्डिंगेन आमची सागर नायक फॅमिली आसा. आनी ही फॅमिली सागर नायक फॅमिली ही एक वेल नोन फॅमिली, एक तेंची व्हडली फॅमिली आसा. आनी ती हांगा आमच्या बायणा वाठारांत कितलीशी म्हणजे पोर्चुगीज टायमा वचून ती हांगा रावता. आनी तेंचे एक आख्या ह्या सोसायटी भितर एक नांव आसा नायक फॅमिली म्हणटा ती. आनी आयज ह्याच बिल्डिंगेचे ह्याच सोसायटीचो तो चॅरमॅनूय आसा सागर नायक. आनी आयज तेंच्या घरा कडेन काल राती कडेन सकाळी फुडें 2:30 सुमार एक जे 8 जाण मास्क लावन तोंडाक तेंच्या घरा भितर सरले आनी आख्या त्या फॅमिलीक म्हणल्यार तेंचो जो सागर नायक आसलो तेजे मारहाण केले. म्हणल्यार असो ऑलमोस्ट तेका मर्डर करपाच्या परिस्थितीन म्हणल्यार असो तेका मारलो रॉडांनी तेजे तकले कडेन 3-4 कडेन तेका मारलो. तेज्या मिसेसीक मारलो. तेजे धाकटे चेडूं आसलेले त्या चेडवाकूय मारहाण केले. तेंची एक जाणटेली आवय आसली सिनियर सिटीजन तिकावूय मारले. अशें सगळ्या फूल फॅमिलीक मारून जे तांकां कितें मेळटा ते सगळे ते लुटोवन ते फॅमिलीक गेल्लेले आसा. फक्त देवाचो इतो व्हडलो आशिर्वाद आसा कित्याक तो सागर अजुनूय हॉस्पिटलान आसा. आतां तेका परत GMCसून ट्रिटमेंट करून तेका चिखले हॉस्पिटलान हाडलेलो. आतां परत तेका चिखले हॉस्पिटलानसून GMCन व्हरता. तो खरोच बरो ना. हालींच तेजी बायपास जाल्लेली आसलेली. तेज्या हार्टाचो प्रॉब्लम आसल्या कारणान ते ऑपरेशन केल्लेले आसलेले. तेका स्टंट बसयल्लो आसा. सो तेजी ऑलरेडी हेल्थ कंडिशन वायट आसल्या कारणान प्लस हो अटॅक जाल्ल्या प्रमाणे. आनी एक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणल्यार असो इन्सिडंट आमी केन्ना आयकून नासलो. असो एक गँग रॉबरी एक 8 जाण मास्क तोंड धांपून अशें फाटल्या वाटेनसून येवन CCTV कॅमेरा अशी आसा. बट तेंच्यांनी सगळी स्टडी करून खंयसर CCTV कॅमेरा कवर जायना एरिया त्या एरियेनसून ते भितर येयल्या उपरांत बाकीचे सगळे तेंची शेजारी आसले तांकां भायरसून किळे घातले तेंच्या फ्लॅटाक. आनी हेंचे दार म्हणून किचनानसून ते एंटर जाले. म्हणल्यार हेज्या पयलीं हे घटना घडोवच्या पयलीं म्हाका दिसता तेंच्यांनी खंय तरी हे सगळे सर्वे केल्लेली आनी ते सर्वे करूनच तेंच्यांनी ही रॉबरी केल्लेली आसा. आयज पुलीस सगळे फूल फ्लेश एक्टीव जाल्लेले आसा. आमचो PI DYSP SP सगळे जाण DGP सगळ्यां कडेन म्हाजे उलोवप जाल्लेले आसा. आनी सगळे जाण फुडें सरोन म्हाका दिसता आयज आतां फॉरेन्सीक लोक येवन सगळे इन्क्वायरी करपाक लागलेले आसा. आनी म्हाका दिसता इमिजिएटली आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आतां हांव वचून हे विशयाचेर उलोवपाचो आसा. आनी बेगीनचे बेगीन जे कोण कल्प्रीट आसा जेंच्यांनी रॉबरी केला ती केला प्लस येदो व्हडलो हल्लो हे नायक फॅमिलीचेर केल्लो आसा सागराचेर केल्लो आसा तो मरता वाचलेलो आसा. बट तरी आसून तो सिरियस आसा. सो देवा कडेन इतलीच प्रार्थना करता तो बेगिना रिकवरी जावची. आनी गव्हर्मेंटान आमच्या पुलीसान म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या पुलिसांचे बेगीनचे बेगीन हे चोरांक हे धरतले आनी हो न्याय म्हणटा तो हे नायक फॅमिलीक दितले. अरावंड 2:30 रात्री सुमार एक 7-8 लोक आशिल्ले पळय ते भितर घुसले. बॅक सायड ग्रिल तोडून गेले. आनी तांच्या हाताक न्ही रॉड आशिल्ले व्हडले आयर्न रॉड आनी व्हडले अल्युमिनियम रॉड्स आशिल्ले. आनी आमगेच्या रुमा एंट्री केली तांणी आनी दार फोडलें बेडरुमाचें. आनीक आमकां एकदम लाठीचार्ज केलें तांणी. मागीर घोवा सामकें रक्तबंबाळ केलें तांणी पुराय हांगा बिगा मारून पुराय सामकें. आनीक मागीर चलयेक बी मारलें थापटांनी लाथांनी मारलें. म्हाकाय बी उडयलो. आनी म्हणपाक लागलें आवयक बी तिका खाटी वेल्यान सकयल उडयलो. आनी ती बाबडी पेशंट पयलीच. आनी तिकाय बी हें केलें आनी तिका ती बाबडी बेडशीट खाल्ली मागीर. आनी मागीर आमचे कडेन न्ही सगळें हें तिजोरीचे चावे म्हाका पळयले
आनी आमकां कॅश दिना तुमकां म्हणपाक लागले चाकू घालून मान उडयता आमकां आनी मागीर घोवान म्हळ्यार कितें करता म्हळ्यार आपूण दिना जाल्यार ती जाय ते मागीर परत लाठीचार्ज करपाक लागले आमकां ताका रोडान हांगा बरें 4-4 5 रोड मारले आनी लातांनी ताका अशें पोटार बिटार पुराय खूब मारपाक लागले ते ताका सामकी ब्लिडींग जाली ताका आमी ताका खूब रिक्वेस्ट केली की बाबा माननाका तुमगे व्हरा पयस जाल्यार व्हरा तुमी अशें पयशा खातीर कोणाक खून करनाका तुमी मागीर तांणी पयशे बिशे पुराय केले चांदीचे आशिल्ले आयदनां आनीक हें आशिल्लें गोल्ड आशिल्लें म्हणजे खूब इतलें कित्याक दिवाळी आशिल्ली आनी आतां फाल्यां अर्दगाळी वचपाक आशिल्लें म्हणून हांवें दवरलें घरा कडेन जाल्यार ते खूब अशें व्हेले म्हजे आनी हाताची पात्रां व्हेलीं आनी मुडयो व्हेल्यो म्हगेल्यो आनी देवाचें खूब सामान व्हेलें म्हगेलें चांदीचें तुमकां आनी चेडवाकूय मारलो आमी सगळ्याक बडयलो भरपूर किती जाण आशिल्ले 4 जाण आशिल्ले ते भितर 4-5 लोक आशिल्ले आनी आमी तीग दोग आशिल्ले घरा रूमाक आनी मागीर हांवें कांयच अंदाज लागूंक ना ना कांयच कळूंक ना आमकां विचार करपाकच आमकां टायम मेळूना असो एक कितें जाला म्हणून बी कळूना आमकां सटन आयले ते सटन आयले सारके अडेज आयले आनी 3-5 भितर ते भायर सरले तांकां सगळें खबर आशिल्लें भितरले लेआउट बी अशें आयकूंक येता की तांकां म्हाका दिसता की ते कोणी तरी वळखीचे सामके आसतले जे कोण आमचे येवपा जावं कित्याक आमगे ते ग्रील ना म्हणून तांकां खबर आसा अशें जावूं शकता तुमकां बांदलेलें अशें आयकूंक येता आमकां म्हळ्यार कितें तिजोरी चावी दिली आनी आमी बॉम्ब मारपाक लागले की बाबा बचाव बचाव म्हणपाक लागले कोणी तरी आया वाचे तेन्ना आमकां तें सगळें तोंडाक आकाय बांदले मागीर घोवाक एकदम ब्लिडींग जातालें सामकें तरी तांणी सोडूना आमकां आनी कोणा बुचकी मारले अशें आमी तरी मागीर सोडून न्ही आमी म्हगे चली देरागेर गेली धांवन खिडकींतल्यान उडी मारून आनी जैरा उठयलो आनी मागीर आमी जैराची गाडी घेवन जे हांगा गेले चिखली हॉस्पिटलान तुमकां आनी तकलेक मार लागलो असो दिसून येतात म्हाका रोडांनी बरयलें तांणी म्हाका म्हगे चलये तकलेक मारीत रावले बुटांनी मारले आमकां एकदम बोवाळ मारता म्हणून बुटांनी मारले आमकां लँग्वेज कसली यूज करताले ते बिहार टायप उलयताले कितले जाणटे आशिल्ले लोक आसले की भुरगे कशे सामके जाणटे ते अरावंड 23-25 भितर आशिल्ले मास्क तांणी हेल्मेट घाल्ले तोंडाक बांदिल्ले तांणी चामुंडी फॅमिली खरोखरच हे संकल्पान सांगलेले ती एक नामवंत फॅमिली आसा आनी हो जो सागर म्हणटा प्लस तेजी मिसीस अशी डावन टू अर्थ आयज आमी अमूल म्हणून ताका वळखले जाता आनी हांगा सगळे जाण अमूल म्हणटा सगळे फामाद आसा आयज सकाळीच जेन्ना खबर कळ्ळी जेन्ना जे इन्सिडंट जेन्ना सकाळी आमी पावले हांगा आमी येयलो हांगा एक 9 म्हटल्यार पावले म्हाका लेट खबर कळ्ळी म्हणून पुलीस म्हाका दिसता सकाळचे 3:30 पासून हांगा आसा आनी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा ही जी संकल्पान सांगल्या पळय ती जी गजाल जाल्या पळय ती आख्ख्या म्हाका दिसता आमच्या वाठारांत केन्नाच पळोवंक नासलेली आमी रिसेंटली आमी आयकलेली म्हापसा एक इन्सिडंट सेम जाल्लेले अशेंच एक फॅमिलीक घर धरून बांदून तांकां मारण करून तेच्या घरांसून भांगरांनी पयशे घेवन गेलेले सेम वे आयज हांगा जाल्लेली आसा सो म्हाका दिसता हे जे जाता पळय खंय तरी रॉंग जाता आमी म्हाका विश्वास आसा पूर्ण विश्वास जशें सकाळी 2:30 तेंची केस जाली आनी 3:30 म्हणटा हांगा पुलिसांनी आपलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू केल्लेलें आसा म्हाका खात्री आसा की पुलीस हेचे शोध धरतलेच आनी पूण तेका जे जेन्ना आमकां ते कोण मेळटले कल्पीट जेन्ना मेळटले पळय तांकां योग्य दिशेन तांकां शिक्षा दिवपाक जाय तांकां लोकां मेळून सोडपाक जाय अशें म्हाका दिसता लोकां मेळून सोडपाक जाय तेंचे कितें आहा पळय ते लोकूच जनता करून दाखयतले म्हाका दिसता हांकां बरे भशेन समज धरले जाल्यार तांकां प्रिजन दिवन तांकां बरे भशेन आनी जे बेलीचेर मागीर सुट्टा तशें जावपाक जायना समज गावले जाल्यार तांकां म्हाका भायल्या वाठारांतल्या लोकांच्या मदीं तांकां सोडपाक जाय तेंची हालत तांकां लोकूच करून दितले हांकां शिक्षा तसली मेळपाक जाय कित्याक जशें ते पळोवन शिकता पळय तशें तेजे मिसीस जी आसा सागराची मिसीस आसा एकदम भियारलेली आसा तिका उलोवपाक जायना तूं जस्ट इमॅजीन कर स्वता तुमी इमॅजीन करा जे त्या टायमाचे इन्सिडंट कितें जाला आसतले तेजी माणकुली चेडूं आसा ते ब्लॅकमेल करता पयशे दिले जाल्यार आपूण ते चेडवाक व्हरता म्हणटा अशें ताका थ्रेटन करता म्हणजे काय फील जातलें आवय बापायक म्हणून तेंच्यांनी दिले तेच्या भायर तांकां मारले रोडान ताका मारलेलो आसा आयज तो तेजे जिवाक मानहानी जाल्लेली आसा देवा कडेन मागता तें कांय जायना जाल्यार पुरो म्हणून पूण एक आनीक मागता देवा कडेन की हे जे कल्पीट आहा ते कशे तरी पुलिसांनी हांगा धरपाचें आनी लोकां मदीं सोडपाचें सकाळी आमकां असली दुख्खद घटना आयकूंक येयला हांव ह्या वॉर्डाचे कावन्सिलर आनी वॉर्डाचीच न्हू फूल मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी फूल मर्मुगांव तालुक्यांत आमी असली इन्सिडंट जाल्लो केन्नाच आयकूंक ना आमी पिक्चरान पळयताले अशें
7-8 लोक येता तोंडाक बांदून आणि रियलिटीन जेन्ना ती सांगताली तितली भिल्लेली आसा फूल फॅमिली. हर्षा तिची मिसीस, सागरीची मिसीस, ती तर सांगताली आपले मंगळसूत्र सुद्धा ओढून व्हेले म्हणून. सो इतले वेल प्लॅन कसो करून तेंच्यांनी येवन अटॅक केलेले आसा. हेज्या फुडें असले इन्सिडंट केन्नाच जावंक जायना म्हणून म्हाका दिसता सीएमान इंटरफियरन्स जावन तशेंच आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाची म्हाका पूर्ण खात्री आसा की बेगीच्या बेगी जे कल्प्रीट आसा ताका धरतले आनी हेज्या फुडें येदो व्हडलो इन्सिडंट कोणाच कडेन घडपाचें न्हू इतलें हें करता. चामुंडी बिल्डिंग आसा आमच्या बायणा वाठारांत. एक्चुली खूब वायट गजाल आनी भयानक गजाल खंय तरी हे आमच्या वास्को शहरांत जाल्लेली आसा. म्हाका वायट दिसता की जे पर्यंत म्हापसा जालें, कलंगूट जालें आनी आतां वास्कोन टायम बरो आसलो म्हणून म्हाका दिसता सागर आमचो नायक हेंचो जीव वाचलो म्हणटा. आनी ते चेडू जे भशेन चेडवान बापायक प्रोटेक्ट केलें, बापाच्या तकलेर कितलेशे वार केले आनी जेन्ना व्हडलो वार करतना तेणी आपलो हात घालून आनी आपलो हात डॅमेज करून घेतला त्या चेडवान. खरेंच तेका लागून खंय तरी बापूय सेफ आसा. इतलें करून सुद्दां जे जे जालां तेका ते भायर येवन सगळे फ्लॅट्स आसलेले हांगा बिल्डिंगेन म्हाका दिसता 25-30 फ्लॅटां आसलेलीं आनी प्रत्येक फ्लॅटार वचून तेणी विंडोतल्यान जम्प करून प्रत्येक लोकांक जागृत करून लोकांक हेल्पाक आपयले आनी खंय तरी तांकां आमच्या हॉस्पिटलान व्हेले. म्हाका वायट दिसता की जेन्ना आमच्या हांगासर हेल्थान तांकां शिफ्ट केले जीएमसीन आनी जीएमसीन ओके म्हणून परत हाडलो, परत ताका खंय तरी आनी नोजोंक जालें. म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी आमचें हेल्थूय डिपार्टमेंट खंय तरी रॉंग करता. इतली व्हडली केस जाला, इतलें महारण जाला तरी सुद्दां डिस्चार्ज दिता आनी तुमी धाडटा आनी खंय तरी आतां परत तेजें नोजोंक जाला आनी खंय तरी ताका परत एडमीट केला. हें तरी खंय म्हाका दिसता खंय तरी हें रॉंग जाता. गोंयांत खंय तरी लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाला. आयज जे आमच्या 15 वर्साचे ते बाय जे म्हाका बरें दिसता की तेजेर बाबड्यात कांय अन्याय जावंक ना, खंय तरी मॉलेस्टेशन रेप जाल्ल्या खंय तरी आमी आयज हांगा म्हाका दिसता आमकां नाका जाल्लेले वास्को रावपाक. तरी सुद्दां आमचो गव्हर्मेंट फेल्युअर जाता आनी तेचे दोळे उगडाना. अजून इतल्यो केसी जाल्या दिन दाडे म्हणटा. कित्याक सांग दोनांक ह्या बिल्डिंगेक सीसी कॅमेरा आसात, सगळे कडेन कंपाऊंड वॉल आसा, कंपाऊंडेड आसा, बरी बिल्डिंग इतली बिल्डिंग आसून सुद्दां सगळे बरे लोक आसा आनी हो इन्सिडंट जावप म्हटल्यार खंय तरी लोकांचेर गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल ना. जे ड्रग्स पिवन येता, जे सोरो पिवन येता, जे 8 जाण डॅरिंग करून रातचे 2 हे बिल्डिंगेन भितर सरता आनी अटॅक करता. म्हाका दिसता खंय तरी टोटल फेल्युअर. हे म्हाका हांगासर उलोवपाक लज दिसता की लोकांक अशें उलोवन दाखोवंक जाता की कितें कितें जाता हांगासर. म्हाका दिसता ही फॅमिली हांव मागता दाम बाबाचो आशिर्वाद आसलो म्हणून खंय तरी तांकां ते बरे बिझनसमॅन. हांव तेंच्या रिलेशनान म्हटल्यार हांवूय बिझनसमॅन कितलीशी म्हाका दिसता 25-30 वर्सां आमी ट्रान्झॅक्शन केला एज अ बिझनसमॅन आनी खरेंच एक नामवंत बिझनसमॅन म्हणून तांकां वळखले जातात. आनी जे लुकसाण जालें हांव म्हणटा खूब येला जे आतां पळय हालींच दिवाळी जाल्या खुबशे भांगार तेंचे आसले, कॅश आसलेले, ते कॅश भांगार परत येता. पूण जेन्ना हे लायफ एकूच चली तेका सपोज वायट बरें जाल्लें जाल्यार कोण जबाबदार आसलेलो? कोण जबाबदार आसलेलो हेका? प्रमोद सावंत साहेब जागो जा, तूं न्हिदला, हांव मागता तुजे कडेन जागो जा. तूं डिटेक्ट करूंक शकना. बॅक टू बॅक 3 केसी जाल्या म्हापसा, दोनापोल आनी आतां वास्को. आमी सोसून घेवचे ना आनी तुवें कितें तरी करपाक जाय. जायना जाल्यार दुसरो कोण सेकंड नंबर आसा तेका तें पोजिशन दी आनी हे सेफ दवर. गोंय आमचे सुंदर, म्हाका दिसता हे सेफ दवरपाची गरज आसा. रात को एक इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ है डकैती का. उसमें अभी हम केस रजिस्टर कर रहे हैं और इन्वेस्टिगेशन अभी चल रहा है. सर कोई सीसीटीवी फुटेज वेरीफाई? सब हम लोग वेरीफाई कर रहे हैं. जो हमारा हो सकता है वो हम लोग कर रहे हैं. सर इंजरीज जो ऑक्यूपेंट थे हाउस के उनको कुछ इंजरीज है, उनका ट्रीटमेंट चल रहा है. कुछ पैटर्न कुछ सेम है वो म्हापसा वाली? अभी कुछ नहीं कहा जा सकता. अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है. एक मेजर आर्म डेकॉयटी बायणा जाली म्हण आनी थिंगा 7 लोक आयिल्ले आर्म्ड वीथ वेपन्स एंड रॉड्स आनी एक फ्लॅटान गेले बायणा लोकांक अटॅक करपाक, फॅमिलीक अटॅक करपाक. पयली डेकॉयटी जाल्ली दोनापावल जाल्ली धेंपेच्या घरान. सेकंड जाल्ले आमचे म्हापसा डेकॉयटी
असले लोक आयिल्ले राती आयिल्ले चोरूंक आयिल्ले. आतां फ्लॅटान जातात. फ्लॅट म्हणलो चो हितूंची आनी लोक आसतात त्या बिल्डिंगान आनी फ्लॅटान फॅमिली आसून लोकांक अटॅक केले आनी एकलो मनशाक तो ताका हॉस्पिटलायज केला आनी दुसऱ्याक पासून इंजरी जाला. कितें चलता गोंय कितें चलता? आमी म्हणटात फकत भिवपाची गरज ना भिवपाची गरज ना. कितें चलता गोंयांत? आमचे गोंयकार सेफ आसात? असले जाता तेन्ना लोक चिंतलो 2-3 पाटी आतां कितें करपाचें घराचें? कितें करून सेफ्टी दवरपाची आमची? आमचे पुलीस आहात ते कसलें काम करनात. बरें हांव सद्दां म्हणटा बरे पुलीस कोणशा उडयला आहात. ही फेलियर ती तुजे सामकें. आतां SP धांवला सावथ गोवाचो. इवन आय ब्लेम SP that the SP of South Goa has been a failure. I've already said this before and I'm repeating it again. With responsibility I'm making the statement that he's a failure. Your law and order is collapsing and Dr. Pramod Sawant, the Chief Minister, has to answer to this. What is going on in the state? This situation is not good. It's not good for us staying here. It's not good for people who are visiting Goa. It's not even good for tourists. And this is bringing bad name, bad image of Goa. And this law and order collapsing under the BJP government is a tragedy for Goa. म्हापशा केसीची पुलिसीन व्हडलें स्टेटमेंट केल्लो. कोणा अक्यूज्ड बेंगलोर हूंय दवरलो कर्नाटका दवरलो म्हूण आनी ते काडलो म्हूण. ते आमी कितें आयकलां फुडें? हो कोणा बोकड्या दवरलान हाडला आनी आतां लिंक मेळना तेजे केसीचे. ते केस सॉल्व जाल्यार दुसरे खूंय आसात दुसऱ्यान दवरला आनी दुसऱ्यान दवरले जाल्यार हे डेकॉयट जाल्यार थिंगाय ते म्हणटाले ते दोनापावलाचे डेकॉयटी केल्या हिंगाय केला म्हूण. आतां हे कोण? हेजेर कळटा की कांय जालें ना म्हूण. हे बेश्टे पुलीस आमकां हेडलायन्स करपाक अशें करून दाखयतात आनी कोर्टान मागीर केस झिरो जाता. एक